The Water Resources Department started desilting of Velsao Pare Creek, which was long pending demand of Pale Tolim Shetkaranche Association. Speaking to media, Kortalim MLA Anton Vaz said that the lake was not desilted for the last 20 years and after desilting can cultivate more crops in their field. ये ऑलरेडी आम जेसीपी हाडलेली आसा आणि म्हाका दिसता हांगासर भरपूर प्रॉब्लम जातले कित्याक हें उदक बरोवन म्हाका आतां सरपंच सांगता ते प्रमाणें म्हाका दिसता पंचायतान देखून उदक पावतालें अशें म्हाका सांगतालो तो आनीक चडशी जेसीपी तितली घालपाक मेळना जे कडेन आमकां जेसीपी घालपाक मेळटा थंयसर आमी जेसीपी घालता आनी दुसरे उरलेले कडेन आमी मॅनपावर घालून हें आमी डिसिल्टींग जावपाक जाय तें आमी आयज करून दितलें आनी आमी आयज कासावलीं असां आनी हांव सरपंचाकूय मागता तुमी बरें भाशेन काम करून तेका घेवचें म्हणून डेप ना तेका होल ना सो ते होल ना म्हणटकच सगळे सायडीन त्रास जाता हांगा हीं शेतां लायता आतां मातशें शेतां लायलीं जाल्यार पासून हें शेतान उदक वयर सोदता हांगा तर फोंड आसल्यार तें शेतान उदक फोंडान उरता सो तेका लागून आमी ती तेजे कडेन फायल ती पुटाप केली आनी ताबडतोब ताणें आपणाचे सगळे ऑफिसरां कडेन ती फायल घालून ताणें आयज हें आमचें काम करून दिलां ताका लागून हांव आमचे MLAचे काळजांतान उपकार आडयता हांव जेन्ना म्हगेलें दुसरो टर्म जाल्लो हिंगा शेतकार म्हाका सांगताले हें थोडें हें करपाक जाय डिसिल्टींग करपाक जाय आनी हें जायते वर्सां जालीं 22 वर्सां जेन्ना म्हगेलो सेक्रेटरी म्हाका सांगतालो आमचो संपलोलो बाब मातानी आसलो तेणें हें डिसिल्टींग केल्लें हेजे उपरांत आनी कोणा कडेन जावंक ना सो जेन्ना म्हाकडे हें प्रोब्लेम येताले आमचे मिटींगे येताले जो आमचो हे जो टेंडर जाता पावणी जाता आनी हें ऑक्शनां वयता आनी हें पाली तोडे न्हू इतलें फेमस जावन आहा बरें नुस्त्या लोक व्हरपाक येता आनी तें इतलें वयर सावन सारकें सुकतेचेर जाल्लें आनी येदो आमी रिक्वेस्ट केल्लो सरळ रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आनी सरान न्हू ताबडतोब सगळ्या डिपार्टमेंटाक हाडून तें आज तेणें काम कॉमेस केल्लें आसा तें इम्पोर्टंट काम कित्याक तें एक पा फ्लडींग जाल्लें हांगा आनी तें सगळें आमगेले पंचायत डॉक्युमेंट्स देखून पेडे जालो आसा तितून तें कितें भर जाल्यार तें उदक सगळें हितू वयता आनी लोकल्स आहाय ते तेंगेले कोण जायते ओल्ड एन्सेस्ट्रल घर बी आहाय हिंगा सो तेंकाय तें सगळें इफेक्ट जाता सो तें सगळ्यांनी मेळोन तें आमकां एक नेबरहूड पंचायत नेबरहूड आहाय तेणी आमचे कडेन रिक्वेस्ट घायल्लो सो आमी मागीर तें WRD मिनिस्टराक एप्ली हें करून सराकुच्यान मागीर तें सगळें सॉर्ट आवट करून आतां तें आमकां एक्चुली आमकां घायलें जाल्यार 2 मंथ्स देखून जालें न्हय तें बरें फास्ट येयलां फॉर प्रायम विडियो जर्नलिस्ट शान वास्को.